भजनी सप्ताक सुरवात जाल्या आणि एक बरें वातावरण आज आमी हांगा सगळ्याक पळयता। वार्षिक पद्धती प्रमाणे भजन 12 सुरवात जाले आणि भावीक म्हणटा ते आतां येवपाक सुरवात जाल्या। म्हाका दिसता 1.5 दिसाचो भजनी सप्ताक 7 दीस पर्यंत हे जाता आणि सगळे लोक गोंयभरचे सगळे लोक म्हणजे भक्ती भावान म्हणजे ते हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम असून सगळ्यांक तुमी पळयता की लायनीन आयिल्ले आसात। आणि वर्साक जशें आमी दामोदर सप्ताक म्हणजे एकदां आमी दामोदर सप्ताक केन्ना येतलो एक वर्स पयलीं आमी चिंतून सप्ताक कितें करता तें आमी चिंतताले आणि तसोच आज मोठ्या हातून हे जाला। हांव कमिटीचें अभिनंदन करता। एक बरो सुंदर सजावट ताणें केल्ली आसा, बरी अरेंजमेंट केल्लो आसा, सिस्टमॅटीक अजून पर्यंत तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार गर्दी खंयच ना, लायनी सुशेगाद चल्ल्या। ताका लागून हांव कमिटीचें अभिनंदन करता। आणि एडमिनिस्ट्रेशन हाणें आज पुराय लक्ष घालून तांणी खूब बरें केल्लें आसा। तशेंच म्युन्सिपालिटी आणि ताजो चेअरपर्सन आणि तांचे सगळे वांगडी ताणें एक बरो अरेंजमेंट हांगा केल्लो आसा। आणि पयले फावटी म्हाका दिसता खंयच्याय जात्रेक इन्शुरन्स करप ही पयलेच फावटी जाल्ल्या। तशेंच दुसरी बरी गोष्ट ह्या जात्रेक जाल्या की दिव्यांगा खातीर ताणें स्टॉल्स दिल्ले आसा। आमी स्टॉल्स केल्या तांचे खातीर फ्री ऑफ कॉस्ट तांकां येवन धंदो करचो म्हणून। सो खूब आगळो वेगळो असो सप्ताह एक वर्सान ताणें स्वरूप व्हडलें जायत वता। प्रत्येक गोंयकाराक हांव आमंत्रण दिता तुमी मुद्दाम येवचें। फाल्यां दनपार पर्यंत सप्ताह जाता ताच्या मागीर 7 दीस आनी दामबाबाचो आशिर्वाद घेवचो। म्हणल्यार सगळ्या वास्कोकाराक आनी गोंय राज्याच्या सगळ्या लोकांक दामोदर भजनी सप्ताहाच्यो हार्दिक शुभेच्छा। आणि आयज आमकां हो योग मेळ्ळा दामबाबाचो आशिर्वाद घेवपाक। आमी वार्षिक हांगा देवाच्या पांया कडेन देवाचो आशिर्वाद घेवपाक येता। आणि जशें तुमी पळयता आसतली जी सगळो अरेंजमेंट केला हांगा वास्कोकारांनी, आणि स्पेशली हांव अभिनंदन करपाक सोदता आमचे भारतीय जनता पक्षाचे आमदार दाजी साळकार यांचे, कारण उत्कृष्ट असे सगळे अरेंजमेंट हांगा पळोवपाक मेळटा लोकां खातीर। आणि म्हाका दिसता लोकांनी ह्या सप्ताहाचो खूब आनंद घेवचो। आणि परत एकदा सगळ्या लोकांक भजनी सप्तकाचो उलोलीत परब्यो आणि खूब खूब शुभेच्छा।